वावरताची उसारणी दिस अटावेस देव मुझा जिने सैमावरत्यो संगती करता म्हणून हांव घोषण करता. हांव सत्यवंत मागणे करता आणि महान संगती आशेता आणि पातयेता. हांव देवा लागीं म्हज्या काळजांत गुणायेंत आसची सपनां अस्तित्वाक हाडूंक विसारता. निर्दिश्ट बसावणी हकीकताक येनातल्यारय हांव निराशीत जायना आनी सोंद दिना. हांव धैर्यान मागता आनी म्हाका कळीत आसा देव बोडादीक रावता. म्हाका कुरपेचो कुरव बरवशान फूड करूंक जाता. देवाक कितेंच असाध्य ना आनी हांव सर संती करूंक शकता. कित्याक हांव सोम्या जिजूक सत मानता हें म्हजें घोशण जावन आसा. दैवीक भलायकेची घोशणा म्हजे लागीं पिडेन अस्कतकायेन वा दनसुनेन विबाड जायनातलें जिवीत आसा. म्हाका वीक घालूंक आनी नाच करूंक जायना. हांव देवाच्या दैवीक स्वभावाचो सहभागी जावन आसा आनी म्हाका दुखोवंक कोणाय की पदवी ना. आनी कित्याक म्हजे विरोध रचीत केल्ले दुस्मानाचे हातेर सलोनेक विन्यास केला. हालेलुया. हांव जेसूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा. हांव गटायेन भरलां. हांव भलायके वन हांव आशिर्वादांनी भरलां. हांव ग्रेस्त जावन आसा. हांव सत्यवान. हांव माखलोलो. हांव स्वातंत्र. हांव देवाच्या मोगाचो. हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा. हांव कितें पळयजय तें उलयतां आनी कितें पळयतां तें न्हय. हांव मोलादीक बी जावन आसा. म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायला. हांव देवाच्या अंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बी अभिवृद्ध जालां. हांव आयन्न वेळार बरें फळ दितां. हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या माथ्याऱ्या प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो. म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सुफळ जाता. जेजूच्या नांवान हरएक संगती म्हजे खातीर काम करतात. हांवें जेजूच्या नांवान हरएक आत्मीक बेसावान जोन घेतलां. हांव आत्मो जावन आसा. म्हज्या आत्म्यान मौन आसा. म्हजो आत्मो आनी मौन एक कुडीन जियेतात. म्हजो आत्मो म्हज्या मौनाक आशना दिता आनी म्हजें मौन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सूचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां. देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या हरएका सान्न्यांक हांव जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मोना क्रिस्ताच्या मोना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरां प्रकार होनून वचूंक आज्ञा दितां. म्हज्या सनाक आनी शिराक हांव जिवीत उलयतां. म्हज्या स्नायूक आनी घांटीक बळ उलयतां. म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां. हांव म्हज्या पोपिजाक आनी स्नायूक क्रमांतले वारे भितर रिगोंक केल्ली वेवस्था सांबाळून बरोवंक आनी जोगतें प्रसार प्रमाण उलयतां. म्हज्या किडनीक पोपिजाक आनी साधू पिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां. म्हज्या हरएका रक्ता कणांत जिवीत आसा. म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात. म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात. म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात. म्हजे कान बरे आयकतात. म्हजे खात कोमल भलायके वंत आसा. नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी. म्हज्या केसांची ग्रंथी घटमूट आसात. हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावंक फरमायतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रांतियांक वाडावळ उलयतां. म्हजे दांत निज्जो निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळें भलायके वन घट आनी उत्तम आसा. म्हजे सर्व जीव रोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वचचें साधन सगळें एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचे हरएक कार्य जोगते कार्य रुपाक हाडतात. म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवले सगळें कान जिरवण घेता आपणयता आनी जिरयता आनी त्याज उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता. हांव सर तरांच्यो वायट सवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखवर्तें खावचें तंत्रज्ञान माध्यम आळसाई खोबरो न्हिदोवन पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटा. कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा. देवान रचिल्लें हरएक म्हजें जिवीत आनी भलायकी जावन आसा. तशें जाल्ल्यान कानान
धुळीन आणि मन जाती निमते जावची खंयच्याय एलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना. देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवट चलो म्हाका अधिकार दिला. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान वीर्यकन उत्पादन आणि पुंजावणी करता आणि ताजी संचर सकत भलायकेची जावन असा. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांत्याचे जीवकान उत्पादन करता आणि गर्भाक जल्मामुनासर पोषण आणि रक्षण देता. म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आणि जेजूच्या नावान हांव म्हजे कुडीन कसलेच अव्यवस्था आणि अपंगताय ना करता. म्हज्या कुडीच्या हर एका जीवकोशात उत्पत्ती जावची वीज सकल आणि रासायनिक प्रक्रिया सामरस्य आणि समतोलनात राहूक आणि पाड जीवकोश जीर्ण जावक आज्ञा देता. म्हजे सगळे मनशाक कुडी शास्त्र आणि जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण झाल्यात. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव भूत म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीत म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शालोम.